कविता ही काळजातल्या गर्भकुडीतली देवता, उतर दिल्यारूच पावता. लोककवी मनोहरराय सरदेसाय हांची उतरां आमी थर्त मनान दवरतात आनी आयच्या ह्या कार्यावळीक सुरवात करतात. नमस्कार, हांव गोविंद मोपकार. आयज तुमकां सगळ्यांक कवितेच्या ह्या प्रवासांत व्हरपाचो आसा. आमकां गर्भकुडीचो सोद जाय, हो सोद आमी कवितेच्या माध्यमांतल्यानूच घेतले. भायर पावस पडटा, पावसा बरोबर थंड शितळ वारो, आनी अशा वेळार आमच्या भितरलो कवी कसो उगी बसत काय. आयज म्हजे बरोबर कांय कवयित्री आसात, कांय कवी आसात. तांच्या सांगातान आमी ही काव्य सांज रंगोवपाची आसा, फुलोवपाची आसात. म्हजे बरोबर भोवमानेस्त चंद्रिका पाडगांवकर आसात, भोवमानेस्त जुलियट वाज कार्नेरो आसात, भोवमानेस्त नूतन दाबोलकार, तशेंच युवा कवी भोवमानेस्त आकाश गांवकर आसा. सगळ्यांत पयले सुवातेर भोवमानेस्त चंद्रिका पाडगांवकर हांकां काव्य सादरीकरणा खातीर आपयता आसतना तांची थोडक्यात वळख करता. कोंकणींतली एक नामनेची कवयित्री, शिक्षिका आनी सूत्रनिवेदक म्हूण ती आमकां परिचीत आसात. सान्य म्हज्या आंगणांत, जिणेची गंगोत्री, मनकोगूळ गायता अशीं स्वरचित पुस्तकां तांची आसात. तेच बरोबर गोसाय बागांतले भूत आनी काळपाराच्यो घडी सारकेल्ले अणकारीत पुस्तकांचें प्रकाशनूय तांणी केलां. तूं रे मोगा ही गितांची सिडी तांच्या नांवार आसा. तांच्या साहित्यीक कार्याची नोंद घेवन साबार संस्थांनी तांकां पुरस्कारूय भेटयल्यात. अशी एक अष्टतासी कवयित्री तुमचे मुखार आपल्यो कविता ह्या समयाचेर दवरतात. नमस्कार. म्हज्या पयले कवितेचें नांव आसा सांज वारो व्हांवतना. सांज वारो व्हांवतना, मळबान कुपां रंगतना, येवचो तुवें चंद्र जावन काळखांद्रांत बुडटना. सांज वारो व्हांवतना, मळबान कुपां रंगतना, येवचो तुवें चंद्र जावन काळखांद्रांत बुडटना. सांज वारो व्हांवतना, झुलू झुलू धोलतना, सांज वारो व्हांवतना, झुलू झुलू धोलतना, येवचो घन निळो जावन पदर वाऱ्यार उडटना. सांज वारो व्हांवतना, रात राणी फुलतना, सांज वारो व्हांवतना, रात राणी फुलतना, येवचो तुवें भोवरो जावन प्राणांत श्वास भरतना. सांज वारो व्हांवतना, वातीन वात जळटना, सांज वारो व्हांवतना, वातीन वात पेट्टना, येवचो तुवें धुंद जावन मळब चान्नें ओततना, मळब चान्नें ओततना. म्हजे दुसरे कवितेचें नांव आसा कपयाळें. हांवें म्हज्याच हातान म्हज्याच सपनांचें पिताल्लें एक चित्र. हांवें म्हज्याच हातान म्हज्याच सपनांचें पिताल्लें एक चित्र. त्या चित्रान भल्ले रंग मना सारकेच म्हज्या कल्पना विश्वांतले सुंदर रंग पेटयेंतले. चित्र खुबूच सुंदर जाल्लें, मनाक खुबूच भावलें. सगळीं रुपां स्वरुपां पळोवन मन भुल्लें. सगळीं रुपां स्वरुपां पळोवन मन भुल्लें अशें हें चित्र मनांत काळजाचे फासकेन भरलें. अचकीत काळचक्र घुंवलें, अचकीत काळचक्र घुंवलें आनी घुंवलीं वादळां. घुंवलीं वादळां, हुमटलीं मुळां, काळीज तुटलें, चित्र फुटलें, कुडके कुडके चित्राचे दोळ्या मुखार पडले. हांव पळयतूच उरलें, हांव पळयतूच उरलें मोन्यांनी वोग्गी. आनी धिटायेन त्या तुटिल्ल्या फुटिल्ल्या चित्राचे कुडके होटयेन पुंजायत घेतले. त्या चित्राचे कुडके कुडके होटयेन हांवें पुंजावन घेतले. रित्या काळजाच्या फासकेंत एक एक कुडको सांदोवपाक लागलें. रित्या काळजाच्या फासकेंत एक एक कुडको सांदोवपाक लागलें. आतां तुमी पळयतात ते त्या चित्राचे जुळयल्ले कुडके. आतां तुमी जे पळयतात ते त्या चित्राचे जुळयल्ले कुडके. त्या जुळयल्ल्या चित्रांचे आतां घडलां एक कपयाळें, घडलां एक कपयाळें. इश्टानो, सुंदर अश्यो कविता आनी दोनूय कविता पळोवपाक गेल्यार वेगळ्या विश्वांतल्यो, वेगळ्या विश्वांत आमकां व्हरपी अश्यो. जंय शितळ वारो आमच्या मनाक भुलयता, थंयच कपयाळ्याच्या रुपान मेळिल्लें हें चित्र आमकां सावध करता, आमकां समाजाची जाणीव दाखयता आनी त्या समाजान आमी कशे तरेन घडटात, बिगडटात आनी परत एक जातात
अशे तरेचे एक सुंदर अशें कवितेचें चित्र आमच्या मुखार दवरिल्ले खातीर भोवमानीश चंद्रिका पाडगांवकर हांकां आमी परबी भेटयतात. आनी मुखाल्ल्या कवी कडेन वयता आसतना भोवमानीश जुलियट वाज ई कॉर्नेरो हांची हांव वळख तुमच्या मुखार दवरतां. ते पेशान एक शिक्षिका आसात, तेच बरोबर एक लेखिका, एक कलाकार, एक समाज वावुरपी आनी पर्यावरण रक्षक म्हूण तांची आमकां परिचीत आसात. तांणी केल्ल्या साबार चित्रांक भारतांत तशेंच परदेशांतूय वेगवेगळे पुरस्कार फावो जाल्यात. झाडां पेडां आनी मोनजाती कडेन तांचें एक खाशेलें नातें आसा. तांकां तांचे कडेन उलोवपाक आवडटा अशें ती सदांच म्हणटात. आयज आमी कवितेंचो सांगात तांचे बरोबर जोडपाचे आसात. ह्या समयाचेर तुमचे मुखार हांव जुलियट वाज ई कार्नेरो हांकां कविता सादरीकरणा खातीर आपयता. सगल्यांक देव बरी सांज आवडेता. म्हजी पयली कविता पावसान आपलो नेट धरलो. मायाचो म्हयनो जसो लागीं आयलो, मायाचो म्हयनो जसो लागीं आयलो, उमेचो वारो वाडत गेलो, उमेचो वारो वाडत गेलो. मे म्हयनो सोंपत गेलो, मे म्हयनो सोंपत गेलो. अचकीत थंडसाणीचो सुटलो वारो, अचकीत थंडसाणीचो सुटलो वारो. पावसान आपलो नेट धरलो, पावसान आपलो नेट धरलो. हुस्को म्हाका जाल्लो मिरगाचो, हुस्को म्हाका जाल्लो मिरगाचो. नदर उबारल्यार मळबान काळो रंग ओडलो, नदर उबारल्यार मळबान काळो रंग ओडलो. जाली खात्री, जाली खात्री, आतां पावस येतलो. पारखून हे सगलो लोक सामको खोशी जालो, पारखून हे लोक सामको खोशी जालो. पावसान आपलो नेट धरलो, पावसान आपलो नेट धरलो. रखरखत्या गिमाचो, रखरखत्या गिमाचो शीतल वाऱ्यान तोळ मोडलो, रखरखत्या गिमाचो शीतल वाऱ्यान तोळ मोडलो. धोळत्या वादळार, धोळत्या वादळा नेटान म्हाळ घुवत घुवत नाचलो, माड घुवत घुवत नाचलो. नितळसाणी खास, नितळसाणी स्वास झाडां पेडान रानां वनान घेतलो, नितळसाणी स्वास झाडां पेडान रानां वनान घेतलो. आलतोडचो पलतोडचो आख्खो वाठार शेळावी जालो, आलतोडचो पलतोडचो आख्खो वाठार शेळावी जालो. पावसान आपलो नेट धरलो, पावसान आपलो नेट धरलो. आपल्या येण्याचो पावसान संकेत दिलो, आपल्या येण्याचो पावसान संकेत दिलो. घडांच घडगडो घडगडलो. लखलखीत बिजूबायेन पृथ्वीचो दोळो दिपकायलो, लखलखीत बिजूबायेन पृथ्वीचो दोळो दिपकायलो. बेस्ते भुयेचो परमळ वाऱ्यार पसरलो, बेस्ते भुयेचो परमळ वाऱ्यार पसरलो. पावसान आपलो नेट धरलो, पावसान आपलो नेट धरलो. जळा मळा पांचवो जिवाळ रंग उठलो, जळा मळा पांचवो जिवाळ रंग उठलो. रानटी फुलां फळांचो, रानटी फुलां फळांचो मळो भरभरून आयलो, रानटी फुलां फळांचो मळो भरभरून आयलो. सुंदर निसर्ग, सुंदर निसर्ग ल्हान व्हड धबधब्यांचो, सुंदर निसर्ग ल्हान व्हड धबधब्यांचो. मधुर मधुर मन भुलोवपी कळकळ दुधा झऱ्याचो, मधुर मन भुलोवपी कळकळ दुधा झऱ्याचो. पावसान आपलो नेट धरलो, पावसान आपलो नेट धरलो. वा, सुंदर अशी कविता. परत एक फावट पावसान नेट धरतकच सैमांत दिल्ले बदल, पावसा विशींची आमची एक उमळशीक आनी त्या उमळशिकी उपरांत पावस रपतकच ताणें नेट धरतकच आयिल्लें सैमाचें एक वेगळें चित्र. हें चित्र आमच्या मुखार दवरलें बाय जुलियट हांणी, ते खातीर तांकां आमी परबी दितात. मुखाल्ल्या सुवातेर हांव विनवणी करता भोवमानीस नूतन दाबोलकर हांणी आपल्यो कविता सादर करच्यो. ते आदी तांची ही थोडक्यांत वळख हांव करतां. कोंकणी आनी मराठी काव्यांत रस आशिल्ली एक नामनेची कवयित्री म्हणून आमी तांकां वळखतात. नवश्रुती, नवोन्मेश नांवाचे तांचे काव्य संग्रह उजवाडाक आयल्यात. साबार संस्थांनी घडोवन हाडिल्ल्या काव्य मैफिलींनी, काव्य वाचन सर्तींनी ती सेगीत वांटेकार जातात आनी इनामाय जोडटात. कविता गावन सादर करप हें एक तांचें खाशेलपण हांगासर हांव मुद्दम नमूद करतां. तांच्या साहित्य लेखनाची नोंद घेवन साबार संस्थांनी तांकांय पुरस्कार भेटयल्यात. ह्या समयाचेर तांच्या कवितांनी रमपाक आमकां आवडटलें. भोवमानीस नूतन दाबोलकर तुमचे मुखार. नमस्कार. आयची म्हजी कविता आसा अस्तुरी ह्या विशयाचेर. अस्तुरी ही जगत जननी
हे विश्व सगळें अस्तुरीनूच घडयलां ते अस्तुरे विशयाचेर ही कविता म्हजी हांव तुमच्या मुखार सादर करतां. कविता चालीतून म्हणपाचो प्रयत्न करतां. अस्तुरी. एक अस्तुरी मोगरी कस्तुरी ती झिणेत तुझ्या रंग भरता हीच अस्तुरी. झिणेत तुझ्या रंग भरता हीच अस्तुरी. एक अस्तुरी मोगरी कस्तुरी ती झिणेत तुझ्या रंग भरता हीच अस्तुरी. झिणेत तुझ्या रंग भरता हीच अस्तुरी. 9 महिने वजे घेऊन भोवता अस्तुरी. वजे जड म्हण धोरण्यार दोरी नाही अस्तुरी. ओट साबत सोस्त मरण यातना तरी. सुंदर मोती जन्मक घालता हीच अस्तुरी. एक अस्तुरी मोगरी कस्तुरी ती झिणेत तुझ्या रंग भरता हीच अस्तुरी. जाऊन भाता कणीस शेतान फुलता अस्तुरी. जाऊन भाता कणीस शेतान फुलता अस्तुरी. झोत विळे खोऱ्याचे घाव सोसता अस्तुरी. वायनान घालून मुसळान काढून सट्टा अस्तुरी. हातूय बोटां जळी तरी भाजता भाकरी. भाजता भाकरी. एक अस्तुरी मोगरी कस्तुरी ती झिणेत तुझ्या रंग भरता हीच अस्तुरी. झिणेत तुझ्या रंग भरता हीच अस्तुरी. घावे घालता तू काळजाक तिच्या सोसता अस्तुरी. घावे घालता तू काळजाक तिच्या सोसता अस्तुरी. व्हावता दुखा जरी तरी हसता अस्तुरी. झरता झुरता साणी वेल्या चंदना परी. झरता झुरता साणी वेल्या चंदना परी. परमळ फाटल्यान धरून वता सोपान गेली तरी. परमळ फाटल्यान धरून वता सोपान गेली तरी. एक अस्तुरी मोगरी कस्तुरी ती झिणेत तुझ्या रंग भरता हीच अस्तुरी. झिणेत तुझ्या रंग भरता हीच अस्तुरी. शक्त ती शक्त ती गंध ती दया माफी शांती ती दुधात्या मोगा झर मायेची खाण ती. शक्त ती गंध ती दया माफी शांती ती दुधात्या मोगा झर मायेची खाण ती. शान शक्ती आदिशक्ती सरस्वतीचे रूप ती. देवी दुर्गा महालक्ष्मी देवी महामाया ती. कोणच ना जगान दुसरी ह्या देवी परी. कोणच ना जगान दुसरी ह्या देवी परी. नमन तिका करून म्हण तू धन्य अस्तुरी. नमन तिका करून म्हण तू धन्य अस्तुरी. तू धन्य अस्तुरी. तू धन्य अस्तुरी. देव बरें करूं. इश्टानो, परत एक फावट सुंदर अशी कविता. आमकां खबर आसा आमी ह्या समाजान वावुरता आसतना, ह्या विश्वांत वावुरता आसतना एका व्यक्ती कडेन आमी सतत आडनदर करता, ती म्हळ्यार ह्या समाजांतली, ह्या विश्वांतली अस्तुरी. ह्या कवितेच्या माध्यमांतल्यान एक अस्तुरी कितली म्हत्वाची आसा आनी आयज वेर तेणी आमचे खातीर कितले त्याग केला, कितले सोंसला, कितले आपल्या पदरांत घेतला हें आमी पळयत आयल्यात. आयच्या ह्या समाजान वाडटा आसतना आमकां तांचे कडल्यान इतले सगळे सोसून घेवपाची, तांकां ती पिडापूट दिवपाची निश्चितूच आमची वांसा ना. आमी तातूंत आमचें सूख सोदिनात जाल्यार ही अस्तुरी सशक्त जावची ह्याच हावेसान तांचे कडेन पळयतात. हे कवितेच्या आशयांतल्यान विशयांतल्यान आमकां मुखार सरपाचें आसा आनी ही अस्तुरी अशीच पिडत वतली काय आमी तिका बरे दीस दितले
ती स्वता खातीरूय विचार करतली आनी स्वताचे बरे दीस ती पळयतली ह्या हावेसान आमी मुखाल्ली पावतली ह्या निर्णय आमी आयज ह्या घटकेक घेवया आनी आमची अस्तुरी फक्त पिडत फाटींच उरची ना जाल्यार आपल्या हक्का खातीरूय आपल्या प्रयोजनां खातीरूय ती जगतली हाची काळजी आमी घेवया. सुंदर अशा कवितेचो हांगासर पावस पडिल्लो आसा दुसरी आनी कविता. तेच कविते कडेन वळटा आसतनाच आमी तांचे कडल्यानूच आनीक एक कविता तुमच्या मुखार दवरता. ह्या कवितेचें नांव आसा पावस. सांग रे पावसा म्हाका बाबा तुजी कितलीं तरी रुपां, सांग रे पावसा म्हाका बाबा तुजी कितलीं तरी रुपां, केन्ना चान्न्या भशेन रूप तुजें केन्ना काळी कुपां, केन्ना चान्न्या भशेन रूप तुजें केन्ना काळीच कुपां, केन्ना पडटा दडकांनी तूं केन्ना शिरशीर शिगरांनी, केन्ना पडटा दडकांनी तूं केन्ना शिरशीर शिगरांनी, केन्ना खेळटा धांवच्याल्यांनी केन्ना आपालिपा, सांग रे पावसा तुजीं बाबा कितलीं तरी रुपां, सांग रे पावसा तुजीं बाबा कितलीं तरी रुपां, केन्ना येता दडकांनी तूं केन्ना सतनाय पावलां लायत, केन्ना येता दडकांनी तूं केन्ना जतनाय पावलां लायत, केन्ना बेठीच व्हांवजड तुजी, केन्ना बेठीच व्हांवजड तुजी केन्ना धपा धपा, सांग रे पावसा बाबा तुजीं कितलीं तरी रुपां, सांग रे पावसा बाबा तुजीं कितलीं तरी रुपां. खबर आसा दोंगर रानां कापून आमी व्हडली केल्या चूक, खबर आसा दोंगर रानां कापून आमी व्हडली केल्या चूक, तरी देवा भशेन आमची भागयता तूं तान भूक, तरी देवा भशेन तूं आमची भागयता तान भूक, व्हांवन व्हर रे पयस आमची काळजांतली काळी पापां, व्हांवन व्हर रे पयस आमची काळजांतली काळी पापां, सांग रे पावसा बाबा तुजीं कितलीं तरी रुपां, सांग रे पावसा बाबा तुजीं कितलीं तरी रुपां, सांग रे पावसा बाबा तुजीं कितलीं तरी रुपां. देव बरें करूं. पावसाची कितली तरी रुपां, तो दडकांनी येता काय व्हांवजड मारीत येता, तो थपा थपा पडटा काय शिरशिरता, अशी कितलीशींच रुपां आमचे बरोबर नूतन बायन हांगासर सादर केली आनी पावसावरीच तांच्यो दोनूय कविता हांगासर रोखल्यो. हे सुवातेर हांव विनवणी करता युवा कवी बाब आकाश गांवकर हांचे कडेन तांणी आपले कविता सादर करच्यो. ते आदी तांची थोडक्यान ही वळख करता. 21व्या शेंकड्याच्या दुसऱ्या दशकांतलो एक युवा कवी, लेखक आनी अभ्यासक. सर्जिकल स्ट्रायक हो तांचो कविता संग्रह हालींच उजवाडाक आयला. साहित्या बरोबरूच संशोधनांत आवड दवरपी एक युवा अभ्यासक म्हणून आमी तांचे कडेन पळयतात. राज्य स्तराचेर तशेंच राष्ट्रीय स्तराचेर तांणी वेगवेगळे कडेन आपल्यो कविता सादर केल्यात आनी थंयसर जैतिवंत जाला. तुमचे मुखार युवा कवी बाब आकाश गांवकर. नमस्कार. म्हज्या कवितेचें नांव जावन आसा म्हज्या मरणाच्या जात्रेक. मौन पडलां सगळ्या वाड्यार, मौन पडलां सगळ्या वाड्यार आख्खो गांव जमला, मौन पडलां सगळ्या वाड्यार आख्खो गांव जमला, सद्दां म्हाका केप्पी शेजार भयंकर रडला, सद्दां म्हाका केप्पी शेजार भयंकर रडला. चौकेर म्हजें पातळां मणें, चौकेर म्हजें पातळां मणें धायेक भयणी जल्मल्यात, चौकेर म्हजें पातळां मणें धायेक भयणी जल्मल्यात, ताळ्यार केन्नाच च्या ओतूंक नाशिल्ल्यो शेजान्नी हांगा सवकल्यात, ताळ्यार केन्ना च्या ओतूं नाशिल्ल्यो शेजान्नी हांगा सवकल्यात. पूत म्हजें आयल्या लंडनाच्यान, पूत म्हजें आयल्या लंडनाच्यान, हड्ड्याक धोल समजून बडयतात, पप्पा म्हणपाक लचपी सुनो आलमार म्हजी सासपितात, पप्पा म्हणपाक लचपी सुनो आलमार म्हजी सासपितात. जगलो हांव एकसुरोच, जगलो हांव एकसुरोच, भेटेक कोणूच पावलो ना, मरणा उपरांत मात म्हज्या सुताक मनोवपाक गांव रावलो ना, मरणा उपरांत मात म्हज्या सुताक मनोवपाक गांव रावलो ना. अनाथ जाणट्याची फकाणां मारपी शेजारचे खुटूय हांगा जमल्यात, अनाथ जाणट्याची फकाणां मारपी शेजारचे खुटूय हांगा जमल्यात, काय म्हाका हुलपावपाक ते रमल्यात तेवूय म्हाका कळना, तेवूय म्हाका कळना. कोणालो जीव वता कोणाक जीव येता, कोणालो जीव वता कोणालो जीव येता, अशे तरेची आपालिपा तालीम हांगा जाता. म्हाका दुस्मान लेखपी चोरूय हांगा जमल्यात, म्हाका दुस्मान लेखपी चोरूय हांगा जमल्यात. तांकांय दुख्खाचो लागलो किडो काय, तांकांय दुख्खाचो लागलो किडो काय, काय म्हाका हुलपावपाक ते रमल्यात तेवूय म्हाका कळना. म्हज्या ह्या मरणाच्या जात्रेक तुमकांय आपोवणें, म्हज्या ह्या मरणाचे जात्रेक तुमकांय आपोवणें. जगाक विटावणी म्हाका सुकावणी ही जात्रा, जगाक विटावणी म्हाका सुकावणी ही जात्रा. वा. म्हज्या दुसऱ्या कवितेचें नांव जावन आसा काळजांत म्हज्या.
काळजांत म्हज्या चीर गेल्या ती पुरोवपी कोणूच ना. काळजांत म्हज्या चीर गेल्या ती पुरोवपी कोणूच ना. धडेर हांव उबो आसा ती धड कोसळपाक वेळ ना. धडेर हांव उबो आसा ती धड कोसळपाक वेळ ना. धड कोसळी आनी हांव पडलो जाल्यार म्हाका उखलपी कोणूच ना. काळजांत म्हज्या चीर गेल्या ती पुरोवपी कोणूच ना. त्या जगांत रावता हांव, त्या जगांत रावता हांव जंय मनीस खूब आसात. त्या जगांत रावता हांव जंय मनीस खूब आसात. पूण गर्दें देंवतकच जाणवता उलोवपाक म्हजे कडेन कोणूच ना. काळजांत म्हज्या चीर गेल्या ती पुरोवपी कोणूच ना. त्या काळाची याद येता, त्या काळाची याद येता जेन्ना आसताले सोबीत गांव. एक उल्याचेर धांवून येताले आमचे शेजारचे भाव. पूण आतां काळजांत म्हज्या चीर गेल्या ती पुरोवपी कोणूच ना. काळजांत म्हज्या चीर गेल्या ती पुरोवपी कोणूच ना. आयज निर्शणेचें वातावरण पातळ्ळां, आयज निर्शणेचें वातावरण पातळ्ळां. ह्या जगांत विटला हांव. मोगाच्या मळार म्हाका वचपाक जाय, मोगाच्या मळार म्हाका वचपाक जाय. पूण कितें करतलो. गरीब दुबळो मुणकार हांव. त्या मळ्याक लायलां भाटकारान धांव. काळजांत म्हज्या चीर गेल्या ती पुरोवपी कोणूच ना. काळजांत म्हज्या चीर गेल्या ती पुरोवपी कोणूच ना. देव बरें करूं. चिंतनशील अश्यो कविता आकाशाच्यो आमी आयकल्यो. गोविंद मुपकार होय बी एक कवी मनाचो व्यक्ती. खूब सुंदर अश्यो कविता करता. भास अभ्यासक आनी युवा लेखक. मनस्वर हो तांचो कविता संग्रह प्रकाशीत जाला. गणपत पार्सेकार शिक्षणशास्त्र महाविद्यालय हरमल हांगा कोंकणी विशयाचो सहाय्यक प्राध्यापक म्हूण वावुरता. आमी आयकुया गोविंदाच्यो कांय कविता. पयले सुवातेर म्हजी म्हाका असो गांव जाय ही कविता हांव सादर करतां. पावळेक म्हज्या तुजी सासाय म्हाका असो गांव जाय. पावळेक म्हज्या तुजी सासाय म्हाका असो गांव जाय. पाटण्यांतल्यान गळपी उदकाक आतां सुट्टा पनेळाची वाट. पावळेक म्हज्या तुजी सासाय म्हाका असो गांव जाय. मामायचे जात्रेक बकरी ईदाक फेस्ताक वचूंक जाय. मामायचे जात्रेक बकरी ईदाक फेस्ताक वचूंक जाय. पावळेक म्हज्या तुजी सासाय म्हाका असो गांव जाय. आलतडचे तारू पलतडचे तडी तारयाची गितां गायत. आलतडचे तारू पलतडचे तडी तारयाची गितां गायत. पावळेक म्हज्या तुजी सासाय म्हाका असो गांव जाय. न्हंयेचो घसघस अवळीचो रसरस पणसुला काजी जाय. न्हंयेचो घसघस अवळींचो रसरस पणसुला काजी जाय. पावळेक म्हज्या तुजी सासाय म्हाका असो गांव जाय. उक्त्या मळ्यांनी माडा दोक्यांनी भुरगेपण मिरोंक जाय. उक्त्या मळ्यांनी माडा दोक्यांनी भुरगेपण मिरोंक जाय. पावळेक म्हज्या तुजी सासाय म्हाका असो गांव जाय. नुस्तें गोरोवंक सुंगटां पागोवंक मानशेर धांवूंक जाय. नुस्तें गोरोवंक सुंगटां पागोवंक मानशेर धांवूंक जाय. पावळेक म्हज्या तुजी सासाय म्हाका असो गांव जाय. शिपयेंतले मोती असो शेजारी पावला कणकणी जाय. शिपयेंतलो मोती असो शेजारी पावला कणकणी जाय. पावळेक म्हज्या तुजी सासाय म्हाका असो गांव जाय. गरजेक म्हज्या तुजी सासाय म्हाका असो गांव जाय. देव बरें करूं. इश्टानो, ह्या उपरांत अशेंच काव्यसुरांत बुडपाक परत एकदां हांव विनवणी करता चंद्रिका पाडगांवकर हांचे लागीं तांणी आपल्यो कांय कविता परत तुमचे भेटेक दिवच्यो. कवितेचें नांव आसा मोग करचो. मोग करचो, मोग भरभरून करचो. झाडां पेडांचेर मोन जातीचेर ह्या पुराय सृश्टी संवसाराचेर ह्या पुराय ब्रह्मांडाचेर मोग करचो, मोग भरभरून करचो. सुर्याच्या भांगराळ्या किरणांचेर खळखळून व्हांवत्या वज्र्यांचेर पर्वतांच्या शिखरांचेर
महासागरांच्या विशालकायेचेर मोग करचो, मोग भरभरून करचो. ऋतुराजाच्या वैभवांचेर, पावसाच्या काळ्या कुपांचेर, मिरगांतल्या खर वतांचेर, वसंतांतल्या तुऱ्यांचेर मोग करचो, मोग भरभरून करचो. मनशाचेर मोग करतना मात सावधान जावचें पडटलें. मनशाचेर मोग करतना मात सावधान जावचें पडटलें. प्रमाण थारावचें पडटलें. आरतून परतून काळीज पारखुचें पडटलें. जोखून तो मोखून, जोखून तोलून मन मोलावचें पडटलें. आपालिपा खेळांतले कोणशे तपासचें पडटलें. आपालिपा खेळांतले कोणशे तपासचें पडटलें. नकली रुपड्या भितरलें खरें सोंग वळखुचें पडटलें. हावेसाची सपनां, काळजांतलीं कवनां, उतरांतलीं पवनां जतनायेन गुच्ची पडटलीं. ह्या कलियुगांत मोग उतरूच शेणला. ह्या कलियुगांत मोग उतरूच शेणला. ते बाजाराच्या सोंप्यार गिरायकांची वाट पळयत बसला. ते बाजाराच्या सोंप्यार गिरायकांची वाट पळयत बसला. भावनेचो गळो ताणें केन्नाच कापला. भावनेचो गळो ताणें केन्नाच कापला. पयशाच्या रुबाबाक ते सामकेंच भुलला. देखून मोग कोणाचेरूय करचो, भरभरून करचो, पूण मनशाचेर मोग करतना मात तो पारखून पळोवचो. भायल्यान भांगर भितरल्यान पितळ, भायल्यान भांगर भितरल्यान पितळ, भांगराच्या उदकान अलंकार बुडल्यात. मेकअपाच्या लेपा भितर खरी रुपां दडल्यात. देखून मोग करचो, मोग भरभरून करचो. मनशाचेरूय तो करचोच, पूण त्या पयलीं सावधान मंत्राचो जप जरूर करचो. सावधान मंत्राचो जप जरूर करचो. हे कवितेंतल्यान आज जें कितें दिसता तें हांवें उक्तायलां. पयलीं कशें आशिल्लें, पाडगांवकार म्हणटाले की मोग प्रेम तुजो म्हाजो सेम आसता. आज तें उरूं ना. आज प्रेमान वेगळेच तरेचें रूप घेतलां. कांय मनांतले उमाळे हांगा मांडटा. कवितेचें नांव मनांतले उमाळे. म्हज्या पावळेचें उदक तुज्या खळ्यान पावता. म्हज्या पावळेचें उदक तुज्या खळ्यान पावता. तुज्या आंगणांतलें उदक म्हज्या पोरसान भरता. कितें करचें समजना. कशेंच आडवपाक जायना. पावस तुज्या आंगणान पडटा, पावस म्हज्याय पोरसान पडटा. एकूच मळब, एकूच धर्तरी, तानेल्ली धर्तरी आपली तान भागयता. तानेल्ली धर्तरी आपली तान भागयता. मळबांतली काळी कुपां सृजनोत्सव घडयता. आनी मनीस हे अमृत वैभव तोखेवचें सोडून आपलेच भोंवतणी वयो बांदता, खुटयो मारता. धर्तरी वाटून घेता. सुर्याचो उजवाड, पावसाच्यो झरी, व्हांवते वारे आनी एकूच धर्तरी वाटून घेवं येता वय. धर्तरेची मात कुडक्या कुडक्यांनी विभागणी जाता. धर्तरेची मात कुडक्या कुडक्यांनी विभागणी जाता. हें पळोवन घडये ब्रह्मांड नायक हुस्केता जायत. आपली भिरांकूळ रुपां दाखयता जायत. हुंवार मोडां घडयता जायत. हुंवार मोडां घडयता जायत. म्हज्या दुबावाक फुट्टात फाटे. म्हज्या दुबावाक फुट्टात फाटे. काळजाक ओगीच तोपतात काटे. आनी हांव नतमस्तक जाता त्या परम सैम शक्ती मुखार. हांव नतमस्तक जाता त्या परम शक्ती मुखार. म्हज्या मनांतले घेवन उमाळे. म्हज्या मनांतले घेवन उमाळे. परत एकदा आमी सुंदर अशी कविता आयकली. आनी ह्या कार्यावळीची शेवट करता आसतना हांव भोवमनीस जुलियट वाज इ कार्नेरो हांकां तांची एक कविता सादर करपाक आपयता. ही आयच्या ह्या कार्यावळीची निवणी कविता आसतली. आयकुया भोवमनीस जुलियट वाज इ कार्नेरो हांकां. म्हजी दुसरी कविता. जड रे पावसा जड.
चड रे पावसा मळबांतल्यान जड, पड रे पावसा नळ्या वयल्यान पड. जड रे पावसा मळबांतल्यान जड, पड रे पावसा नळ्या वयल्यान पड. बर रे पावसा आमचें आंगण बर, बर रे पावसा आमचें आंगण बर. कर रे बाळका कागदा वडी कर, कर रे बाळका कागदा वडी कर. जड रे पावसा शिवरायन जड, जड रे पावसा शिवरायन जड, पड रे पावसा शेतांतल्यान पड. बर रे पावसा आमची शेतां बर, बर रे पावसा आमची शेतां बर. कर रे शेतकारा तुजें जोत कर, कर रे शेतकाऱ्या तुजें जोत कर. जड रे पावसा वयल्यान जड, जड रे पावसा वयल्यान जड, पड रे पावसा संत्रे वेल्यान पड. जड रे पावसा वयल्यान जड, पड रे पावसा संत्रे वेल्यान पड. बर रे पावसा काळजान काळीज भर, बर रे पावसा काळजान काळीज भर. कर रे मोगा अमृता सांगत कर, कर रे मोगा अमृता सांगत कर. जड रे पावसा कुपांतल्यान जड, जड रे पावसा कुपांतल्यान जड, पड रे पावसा काळकी रातींतल्यान पड, पड रे पावसा काळकी रातींतल्यान पड. बर रे पावसा सगलो वाठार भर, बर रे पावसा सगलो वाठार भर. कर रे काजुल्या, कर रे काजुल्या रान जगजगीत कर, कर रे काजुल्या रान जगजगीत कर. जड रे पावसा हुंवार हाडून जड, जड रे पावसा हुंवार हाडून जड, पड रे पावसा दोंगरा वेल्यान पड. बर रे पावसा आमच्यो न्हंयो झरे भर, बर रे पावसा आमच्यो न्हंयो झरे भर. कर रे अधिकाऱ्या आमकां सुटयेची वांगडी कर, कर रे अधिकाऱ्या आमकां सुटयेचे वांगडी कर. जड रे पावसा शिरशिरून जड, जड रे पावसा शिरशिरून जड, पड रे पावसा इंद्रधनू सांगाता पड. जड रे पावसा शिरशिरून जड, पड रे पावसा इंद्रधनू सांगाता पड. बर रे पावसा दव्यो रोयणी बर, बर रे पावसा दव्यो रोयणी बर. कर रे अळम्या कळ्या, कर रे अळम्या कळ्या जिबे रूच दादोस कर, कर रे अळम्या कळ्या जिबे रूच दादोस कर. कविता आमच्यो रंगार आयिल्ल्यो आसात. कवितेची मैफल रंगत वता आनी आतां आमी आयकतात परतून गोविंद मोपकार हांकां. कवितेचें नांव काळ. पयस मळबा कडेन पळयत दोळे जीण सुक्यार आयल्यात म्हूण भिजल्यात. पयस मळबा कडेन पळयत दोळे जीण सुक्यार आयल्या म्हूण भिजल्यात. पोटाची फाट जावन फाटीचें पोट जावन पोरां उपाशीच शेंद्रेर न्हिदल्यात. तांदूळ गोटो सोंपून आतां संवसाराच्यो वादऱ्यो जाल्यात. तांदूळ गोटो सोंपून आतां संवसाराच्यो वादऱ्यो जाल्यात. नांगराचे बैल म्हजे धुळयो दाखयत दुबळे जाल्यात, जोळयो दाखयत दुबळे जाल्यात. घरचे नळे पळोवंक गेल्यार रख्ख वतान सारके सुकल्यात. घरचे नळे पळोवंक गेल्यार रख्ख वतान सारके सुकल्यात. चोपडे पानावयली व्हडी आतां वल्ले मारून चोपडेंतूच थकल्यात. मिरगार आतां मिर्ग जाल्यात, मिरगार आतां मिर्ग जाल्या. शेतांय आतां वाज जाल्यात. दाटची कुपा येवचो भार म्हूण गाराणें घाला. तूं वचून म्हजे जिणे बोंड जाला. वाटकुळो कोणो भितर भेंड मोडून पडला, वाटकुळो कोणो भितर भेंड मोडून पडला. आंगणान मिरोवपी सळये माळ्यारूच चडला. बायलेच्या मणया पडीर घर म्हजें जगला, बायलेच्या मणया पडीर घर म्हजें जगला. आनी कितलीं वर्सां होच काळ मागला, आनी कितलीं वर्सां होच काळ मागला. आनीक एक कविता. कवितेचें नांव हांवें फक्त मोग केलो. हांवें फक्त मोग केलो मनशाचो मनीसपणाचो, जात धर्म पळयलो ना. हांवें फक्त मोग केलो. कोण हिंदू कोण क्रिस्तांव कोण मुसलमान म्हाका कसलोच फरक पडलो ना. कारण हांवें फक्त मोग केलो मनशाचो मनीसपणाचो, जात धर्म पळयलो ना. काल बिरयाणी विकती घेतना, काल बिरयाणी विकती घेतना त्या चाच्याचे भयाण खाड म्हाका मात्तूय भयाण दिसलें ना. अंकलागेर जेवतना भाटपाचो हुस्कोय जालो ना. हांवें फक्त मोग केलो, जात धर्म पळयलो ना. इंगर्जेतले आल्मेत पिवन मशिदेचो हुमरो हुपून, इंगर्जेतले आल्मेत पिवन मशिदेचो हुमरो हुपून हांव अजून बाटलो ना. बाटलो फक्त अहंकार, वायट कांयच उरलें ना. कारण
हांवें फक्त मोग केलो, मनशाचो मनीसपणाचो जात धर्म पळयलो ना, हांवें फक्त मोग केलो. देव बरें करूं. बेस्ट, सुंदर. इश्टानो, ह्या बरोबरूच कविता आसतना रंगतना परत एक फावट हांव विनवणी करता भोवमानेश जुलियट वाज इकार्दूज हांचे कडेन तांणी आपली कविता सादर करची. म्हजी तिसरी कविता हांव पावस. सुर्या आनी वाऱ्यान आपलो नाच केलो. सुर्या आनी वाऱ्यान आपलो नाच केलो, वाफ जावन कुपान म्हाका जल्मांत हाडलो. सुर्या आनी वाऱ्यान आपलो नाच केलो, वाफ जावन कुपान म्हाका जल्मांत हाडलो. निरोप सैमाचो तुमकां हांवेंच धाडलो. निरोप सैमाचो तुमकां हांवेंच धाडलो. रुजोवन येवपी जिवांत हांवें म्हजो जीव भरलो. रुजोवन येवपी जिवांत हांवें म्हजो जीव भरलो. असो हांव पावस, सगळ्या परस वेगळो. फोडून कुपां न्हंयो झऱ्यांनी देंवल्या. फोडून कुपां न्हंया झऱ्यांनी देंवल्या. दोंगरा वेल्यान धांवत धांवत पावल्या. दोंगरा वेल्यान धांवत धांवत पावल्या. धर्तरेच्या गोपान निसर्ग सजोवंक आयल्या. धर्तरेच्या गोपान निसर्ग सजोवंक आयल्यान ल्हान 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 उदका थेंब्याची मोतयां. ल्हान ल्हान उदका थेंब्याची मोतयां. असो हांव पावस, सगळ्या परस वेगळो. रस्ते गांव पूर हाडून बुडोवन सोडपी. रस्ते गांव पूर हाडून हांव बुडोवन सोडपी. जाग्यार आशिल्लीं झाडां पेडांक उमटून उडोवपी. रानान दोंगर कसळून रानान दोंगर कसळून फातळ तळपां गडगडावन दिवपी. रानां दोंगर कसळून फातळ तळपां गडगडावन दिवपी. वाटेर मजा येतल्या सगळ्यांक. वाटेर मजा येतल्या सगळ्यांक व्हांवून घसळून वळपी. वाटेर मजा येतल्या सगळ्यांक व्हांवून घसळून व्हरपी. असो हांव पावस, सगळ्या परस वेगळो. इतलेंच न्हय, पुराय जगांत मारता हांव भोंवडी. इतलेंच न्हय, पुराय जगांत हांव मारता भोंवडी. येरादारी वेळार मेळटात वेगवेगळी प्राणी. वळख म्हाका संवसारा कोनशा कोनशाची. वळख म्हाका संवसारा कोनशा कोनशाची. गवायकी दितलो इतिहास म्हज्या अवताराची. गवायकी दितलो इतिहास म्हज्या अवताराची. असो हांव पावस, सगळ्या परस वेगळो. असो हांव पावस, सगळ्या परस वेगळो. परत एकदां आमी आयकले पावसाचेर आदारिल्ली ही कविता. आतां पावस वेगळो जाला हें आमकां समजलां. आतां वेगळी कविता आयकुपाक परत एकदां वळुया भोवमानेस नूतन दाबोलकर हांचे कडेन. म्हजी कविता फुडली पावसारूच आसा. उटंगराचो पावस. पावस सद्या खूब पडटा, उटंगराचो पडटा, घसघश्यानी पडटा. त्या पावसाचेर ही कविता म्हजी. कवितेचें नांव उटंगराचो पावस. आलतडी पलतडी उटंगराचो पावस. घर उरलें म्हजें पलतडी थंय कशें पावूंक हांव. घर उरलें म्हजें पलतडी थंय कशें पावूंक हांव. आलतडी पलतडी उटंगराचो पावस. घर उरलें म्हजें पलतडी थंय कशें पावूंक हांव. घर उरलें म्हजें पलतडी थंय कशें पावूंक हांव. हुंवार आयला न्हयक दिसता इतली बुड्डीशी. धुमशाण घालता वारो येता आंगार शिरशिरी. हुंवार आयला न्हयक दिसता इतली बुड्डीशी. धुमशाण घालता वारो येता आंगार शिरशिरी. विसव घे रे मातसो ना जाल्यार बुडटलो म्हजो गांव. घर उरलें म्हजें पलतडी थंय कशें पावोंक हांव. घर उरलें म्हजें पलतडी थंय कशें पावोंक हांव. गरीब गांव म्हजो शेता भाताचो हुंवारान बुडटलो. उमेदीन तुजी वाट पळयता तो शेतकार रडटलो. गरीब गांव म्हजो शेता भाताचो हुंवारान बुडटलो. उमेदीन तुजी वाट पळयता तो शेतकार रडटलो. शेतकाराचो देव बाबा तूं सैतान नाका जावं. शेतकारांचो देव बाबा तूं सैतान नाका जावं. घर उरलें म्हज्या पलतडी थंय कशें पावोंक हांव. घर उरलें म्हज्या पलतडी थंय कशें पावोंक हांव. नाना म्हणटाना आयला नाका सांवार घेवं रे तूं. नाना म्हणटाना आयला नाका सांवार घेवं रे तूं. अमृताचो घोट पिवपी नाका सैतान जावं रे तूं. शेतकाराचें काळीज पिळून शेतकाराचें काळीज पिळून नाका घालूंक गांव.
घर उरलें म्हज्या पलतडी थंय कशें पावूंक हांव, घर उरलें म्हज्या पलतडी थंय कशें पावूंक हांव. देव बरें ना. पावसान आमची ही कविता आयकुची आनी बेगीन शांत जावचो आनी आमकां आमची पलतड हुंपपाक मदत करची अशें आमी मागुया. आनी फुडले सुवातेर परत एक फावट युवा कवी आकाश गांवकर हांची कविता आयकुया. म्हज्या कवितेचें नांव जावन आसा विचार. आयज हांवें विचार केलो, आयज हांवें विचार केलो, विचार म्हज्याच विचारांचो. पयलीं वायट विचारांचो, मागीर बऱ्या विचारांचो. विचार करता करता म्हाका सुविचार आयलो. सुविचार सोबीत विचारांचो. तो बरयता बरयता आनीक एक विचार गडगडलो. तो बरयता बरयता आनीक एक विचार गडगडलो. विचार हेरांच्या विचारांचो. म्हणलें हेरांचे विचार घेवया, म्हणलें हेरांचे विचार घेवया. हेरांचे विचार घेता घेता म्हाका जाण आयली, तांचे विचार म्हज्या विचारांकूय सोबीत, तर कांय म्हज्यांकूय कुरूप. ह्या विचारांच्या भानगडीन हांव घुस्पलों. ह्या विचारांच्या भानगडीन हांव घुस्पलों. विचार करीत करीत आपलोच विचार मांडूंक पावलो ना. हेरांचे विचार मानीत मानीत, हेरांचे विचार मानीत मानीत. वा. देव बरें करूं. सुंदर अशी कविता. आनी आतां ती कविता आयकतकच आमी कसलोच विचार करिनासतना फुडले सुवातेर फुडली कविता आयकतात भोवमानीस चंद्रिका पाडगांवकर हांची. धर्तरेचें आनी पावसाचें मिलन हाजेर ही कविता. मोगा म्हज्या सोंसली तुवें कितली खर वता, मोगा म्हज्या सोंसली तुवें कितली खर वता, देखून प्रिये पावस जावन तुका मेळूंक येता. मोगा म्हज्या कितल्यो तुवें काडल्यो म्हज्यो खती, मोगा म्हज्या कितल्यो तुवें काडल्यो म्हज्यो खती, कितल्यो तुवें वाट पळयत जागयल्यो राती. देखून प्रिये अभिमानान तुजे गूण गायता, मोगा म्हज्या सोंसली तुवें कितली खर वता. मोगा म्हज्या नियतीचे खेळ तूं धिटायेन खेळ्ळें, नियतीचे खेळ तूं धिटायेन खेळ्ळें, दुकां ओपून पिकां काडलीं, भल्लें सुखा मळें. वावर तुवें केलो मोठो विसव घे आतां, वावर तुवें केलो मोठो विसव घे आतां, देखून प्रिये तुका मेळूंक पावस जावन येता. न्हावन धुवन नटून घे, न्हावन धुवन नटून घे, पाचवो शालून न्हेसून घे, मिलनाचें सूख अप्रूप, मिलनाचें सूख अप्रूप वेंगेन तुका भरून घेता. मोगा म्हज्या सोंसली तुवें कितली खर वता, देखून प्रिये पावस जावन तुका मेळूंक येता, तुका मेळूंक येता. श्रावण गिताच्यो 2 वळी हांव गुणगुणटा. खळखळ वजरे सळसळ वारे, आंगणी मोर नाचता, भांगरा भुंयेचेर श्रावण सरी, पाचवो शेलो ओडटात. भांगरा भुंयेचेर भांगरा भुंयेचेर श्रावण सरी, पाचवो शेलो ओडटात. सख्याच्या प्रेमात मेथयेच्या रंगात, पाचवी काकडां वाजतात. शिरंगार करून सवाय शेणिगे, श्रावण पत्री पुजतात. भांगरा भुंयेचेर श्रावण सरी, पाचवो शेलो ओडटात. भांगरा भुंयेचेर श्रावण सरी, पाचवो शेलो ओडटात. पावसाक ही होरावणी घालून घालून पावस आतां शिरंतरांनी पडटा. असोच पावस आयज तुमच्या सांगाताक पडिल्लो आसा कवितांचो. हो शिवड तुमकां भावला आसतलो, मना काळजां तुमची चिप्प जाल्या आसतली. ह्या आवेसान आमी हांगासर कविता आमच्यो सादर केल्यो. तुमी त्यो पळयल्यो, आयकल्यो आनी अंतर्मेना मेरेन पावयल्यो. हे खातीर चडांत चड दिनवास. हांव ह्या समयाचेर हांगासर जोडिल्ल्या सगळ्या कवींकूय देव बरें करूं म्हणटा. अशीच आमच्या सांगाताक तुमी जोडत रावात आनी अशे तरेन ह्यो कार्यावळी पळयत रावात. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.